घेऊन पुरुषाचे गुरुवे निवारण आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस आमच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घ दिता आसतना हे भोव अपुरबायेची बासुणी पळय आमच्या मुगाचे न्हू साम चॅप्टर 18 वर्स 6 किर्तनान 18 सुवी वळी पळया. म्हज्या अकंतान सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो. आमच्या अकंताच्या वेळार आमच्या संकश्टाच्या वेळार आमच्या कश्टाच्या वेळार आमी त्या देवाक उलो मारनासता. हांगा म्हणटा की आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आतां बसोण ही जावन आसा आपल्या मंदिरांत हांव ताणें म्हजो ताळो आयकलो. आपल्या मंदिरांत हांव म्हजो ताळो ताणें आयकलो. आपल्या मंदिरांत हांव ताणें म्हजो ताळो आयकलो. म्हज्या मुखाचेर त्या खातीर आज किर्तनांत 18 पयली वळी पळया आनी दुसरी वळी पळया. म्हणटा की दाविदाची किर्तनां भोव अपुरबायन त्या सुवातेर म्हणटा की सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता. दावीद म्हणटा की सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता. तुजो एकलासो मोग करूंक हांव योग्य जावन आसा फावो जावन आसा. कित्याक हर एक दिसा म्हज्या जिवितांत अद्भुतां अजापां तूं करनासाय. पळया सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता. तूं म्हजें बळ तूं म्हजें खडाप म्हजे कोटे म्हजो सडवंदार म्हजो देव म्हजें खडाप. हांव तुका शरणा येता. हांव तुका शरणा येता हर एका दिसा. कित्याक अकंतांत हांवें बोब मारल्या वेळार आपल्या मंदिरांत हांव तुवें म्हजो ताळो आयकलोय मात्र न्ही गी आनी म्हजे बोब तुज्या कानान पडली आनी तुवें हर एक संकश्टांत म्हाका सोडयलाय. म्हज्या मोगाचे न्हू आज त्या देवाक आज आमी अर्घ दिता आसतना एक घडी बसून आमी नियाळया. ओळी 6 किर्तनान 18 वळी 6 आमकां म्हणटा की म्हज्या आकंतान सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो. आज खंयचे समस्या आसूं दी कश्ट आसूं दी उण्यापण आसूं दी त्या देवाक आमी उलो मारया. हांगा भयणीची टेस्टिमोनी तुमी आयकत जाल्यार पळया मारिया आल्बिना म्हणल्या एक 10 वर्साच्या भुरग्याक ब्लड कॅन्सर जाल्लें
जावं फुडें वखद केलां त्या वखदान सोम्यान कशें काम केलें सगळे तेंचे कुटाम देवाचे उतार. हांव परच्या दिसा बेंगलोर 2 दीस कन्वेन्शन आसलें ह्यूज कन्वेन्शन बेंगलोरच्या इश्टेंत कोंकणी कन्वेन्शन म्हणलें एक त्या रितीन तें मांडून हाडलें आनी म्हज्या मोगाचें न्हू हांव पळोवन आसतो की जायते हजारांनी लोक त्या सुवातेर एकठांय जावन शनिवाराच्या आनी आयताराच्या दिसा देवाची उतार एका भयणीन म्हाका हाण दाखयले 65 एज त्या भयणीची. ब्रदर म्हाका डॉक्टरान कोविडाच्या टायमार अशें जाल्लें की म्हजी घडीत वांसां ना म्हूण चिंतलें. हर एकल्यानी म्हजो होप सोडले. त्या दीस एक उतार धैर्यादीक बळादीक जीव दावचे देवाचे उतार म्हाका मेळ्ळें एका म्हजे इश्टिणेद्वारी. ती म्हणा लागली हे चॅनल आयक आनी वर्डावर रिपीट कर आनी एंटायर म्हजे कुटाम म्हज्या भुरग्यांनी सगळ्यांनी देवाचे उतार जण एकल्यान एकच उतार साम 130 वर्स 1 and 2 एगडे वाची हांव पळय साम 130 वर्स 1 and 2 जण एकले पळय एगडे बरं. गुंडायतां सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. सगळ्या कुटुंबादारांनी ही बहीण व्हेंटिलेटर आसली सगळ्या कुटुंबादारांनी ते उतार रिपीट कर. गुंडायतां सर्वेस्परा आमी तुका उलो मारता. सोम्या आयक म्हजो ताळो म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुझे कान चीन दिवं तुझे कान चीन दिवं. म्हज्या मोगाचें भरवसो सोडलो. ही व्हेंटिलेटर आसली कष्ट जाले मरणाच्या आनी जिवितामध्ये. ती म्हणा लागली की देवाची कितली प्रॉमिस सुमार हर एक प्रॉमिस सुमार 50-55 प्रॉमिसेस एंटायर म्हजे कुटाम सदा रात दीस वाचून आसले. 3-4 दिसांनी देवाचे उतार म्हज्या कुडीक काम करूं लागले. डॉक्टर म्हणूंक लागलो की लंग्सान जालें इन्फेक्शन सगळे पयस सूंक जाले. व्हेंटिलेटरांतल्यान भायर काडले थंय नॉर्मल वॉर्डाक शिफ्ट केले. थंय बरी जावन घरा आयली. त्या दीस जावन हांवें 3 बूक वर्ड ऑफ गॉड बरोवन दवरला. मात्र न्ही सुमार 100 वयर वर्ड ऑफ गॉड म्हजे जिबेर रिपिटेशन आसा बाय हार्ट आसा. ब्रदर देवाचे उतार जिबे क्रियात्मक म्हज्या मोगाचें न्हू कित्याक आपले उतार धाडून ताणें जण एकल्यान जीव दिलो. साम चॅप्टर 107 वर्स 20 पळय. साम चॅप्टर 107 वर्स 20 आमकां भोव आपुरबायेन त्या सुवातेर म्हणटा पळय गडीब. साम चॅप्टर 107 वर्स 20 आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी आपले उतार धाडून पळया ही बहीण कष्टान संकश्टान आज मरणाच्या जिवितामध्ये ती त्याच वते व्हेंटिलेटर कष्ट नासल्या वेळा आपले उतार देवाचे उतार तांकां प्राप्त जाले. म्हज्या मोगाची ती 1 पटी न्ही 2 पटी न्ही उसारूंक लागली कितले लांब टेस्टमेंट ती म्हणूंक लागली आनी जायते ती म्हणून एक न्ही 500 टेस्टमेंट ती सांगाता दिवन आहले त्या सुवातेर. ब्रदर 2 मिनटां म्हाका उलोवंक जाय आनी ती म्हणा 500 ते फटाफट म्हणा लागली. 65 एज त्या भयणीची. म्हज्या मोगाचें न्हू देव ताचे उतराद्वारे कशें आमच्या जिवितान काम करता. स्वयं ताचे उतराद्वारे देव आमचे उलोवन आसा मुखार. तांचो जीव ताणें नासांतलो निवारलो. पळय भयण व्हेंटिलेटर आसलें सगळे फॅमिली एंटायर कुटाम देवाची उतार परतून उसारतना नासांतलो जीव देवान निवारलो मुखार. सर्वेस्पराच्या विश्वासी मोगापासून मनशा खातीर ताणें केल्ल्या विस्मितापासून तांणी सर्वेस्पराक अर्घा दिवंक फावो. हर एक दिसा आमी अर्घा दिवंक फावो म्हज्या मोगाचें न्हू. आज कितली भाव भयणी तुमी देवाच्या उतरां बळवंत जाल्यात. देवाच्या उतरां तुमी घट जाल्यात. देवाचे उतार तुमच्या जिबेर मात्र न्हय तुमच्या चिन्नान मात्र न्हय तुमच्या कुडीच्या विश्वांनी शिरांनी देवाचे उतार वाळून आसा. म्हज्या मोगाचें सदांच आमच्या जिवितांत देवाच्या उतराचो अनुभव करूंक जाय. म्हळ्यार स्वयं देव आमचे उलयता. स्वयं ताची सकत आमी अनुभव करूंक शकतले. हांव स्वयं ताची पदवी आमी अनुभव करूंक शकतले. हांव त्या खातीर ह्या भुरग्याची अपुर्वाची टेस्टिमनी आयकया तुमी आनी देवाक अर्घा दिया. साम 107 वर्स 20 सदांच वाचा कित्याक देव आपले उतार धडून तुमचे कडेन उलयता. ह्या गायनाद्वारे म्हणया वेळार प्रत्येक तरां सोम्याक अर्घा दिवया. आज ताका स्तुती करया ताका आमी वाखणया ताका आमी दिनवास या. जण एकले सांगाता म्हणून म्हणया वंदे
सडवंदरा परतून म्हणया मोगाळ इष्टा जेजू वैसम्या जेजू वंदित हांव तुका सडवंदरा जेजू वंदित हांव तुका वंदित हांव तुका बऱ्या गवळ्या जेजू त्या सुम्याक सकाळच्या अर्घा दिव्या वाकण्या दिनवासिया स्तुती कर म्हणी आमी जाणेकली गवळी बरो तू आमचो शेड्या मोगान पसो पासो चोरो लापोचो नितळ उदका सरशी शाबीत आमकां पावसो जेजू मोगाळिष्टा त्या मोगाळिष्टा जेजूक आमी अर्घा दिवया वाकण्या दिनवासिया तो आमचो मोगाळ इश्ट जावन आसा हर एका दिसा ताचे उतार दाण तो आमकां राखून आसा सांबाळून आसा आमचो तो मोग करन आसा ताच्या अगणित मोगा खातीर आमी ताका दिनवासिया स्तुती करया आराधन करया होगळसिया म्हज्या मोगाच्या न्हू आयचो दीस वर्त जावन आसा आज ताचे उतार आमच्या काळजा प्राप्त जावं दी वंदित हांव तुका म्हज्या मोगाच्या न्हू त्या सुमया सकाळच्या वेळा आमी अर्घ दिवया ताका आमी वाकण्या ताका आमी दिनवासिया मातृनेगी हांगा आसते टेस्टमनी आमी आयकुया वेळार म्हजें नांव रायो मोंतेरो आनी हांव मैसूरसान उलयता आसा आनी म्हजी साक्ष दिवंक आशा येता म्हज्या नातीचें नांव मरिया अल्विना आनी ताका 10 वर्सांची प्राय ते ल्हान सावने लायफांत तो हांसोवन केलो मस्त एक्टीव ताका गेल्या त्या वर्सा म्हळ्यार जुलय 21 ताप सुरू जालो आनी तो ताप उणें जावन चड जावनूच आसलो देखून आमी ताका हॉस्पिटलाक एडमीट केले त्या हॉस्पिटलांत तो 15 दीस आसले पूण ताका कोण जावंक ना ताचे ब्लड टेस्ट फॉर मलेरिया डेंगू कोवीड अशे नाना तरेचे टेस्टां केली आनी ती टेस्टां पुरा नेगेटीव आयली अखेरीक दाखतऱ्यान बोन मॅरो टेस्ट केले ते टेस्ट रिपोर्ट पळोवन आमच्या कुटुंबाच्या सगळ्यांक व्हडले शॉक जाले कित्याक म्हळ्यार ताका ब्लड कॅन्सर आसा म्हणून सांगूंक लागले ताका ब्लड कॅन्सरचे ट्रिटमेंट सुरू करतना आमकां डिवायन मर्सी ग्रुपाची माहिती मेळ्ळी आनी आमी ब्रदर प्रकाशाक कॉन्टॅक्ट केलें ताणें आमकां देवाचें उतर दान दिलें आनी रिपीट करून मागोवंक सांगलें ताणें दिल्लें देवाचें उतर आमी रिपीट करून मागोवंक सुरू केलें फाटल्या 8 म्हयन्यांनी भुरग्यान मस्त कर्स आसले आनी ते ह्या 8 म्हयन्यांनी इस्कालाक वचोंक ना आतां ताका जायतें बरेंपण लाभलां आनी इस्काल रिओपन जाल्या मागीर आतां क्लासीक येते आसा आमच्या भुरग्याच्या जिणेंत देवान केल्ल्या इतल्या व्हडल्या आजापा खातीर आमी देवाक अर्घां दिता आनी देवाचें उतर वळख करून आमचे पासून मागल्ल्या आनी आमकांय मागोवंक शिकयल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आमी बरें मागता तशेंच आमच्या भुरग्याच्या बऱ्या भलायके पासून मागल्ल्या आमच्या कुटुंबाच्या सैर्य धैर्यांक फादर्स आनी सिस्टर्स इश्टांक देव बरें करूं म्हणून मागता थँक्यू जीजस प्रेज यू जीजस हालेलुया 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 I am Aruna from Kumta. I like to give testimony about my dad and mom. My dad had hand pain from last 3 months. My mom had sent a petition to Brother Prakash. He gave a word of God. My dad had repeated it many times in a day. Now his hand pain is completely clear. Thank you, Jesus, for making my dad well. And the second testimony is about my mom. She had very bad tooth pain. She is to pray daily at 3 p.m. in Divine Mercy prayers every day. Her tooth pain is clear now.
Thank you, Jesus, for making my mom well. Thank you, Jesus. Adore you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Brother Prakash and his team for praying for my mom and dad. Hallelujah. Praise the Lord. Adore you, Jesus. जण एकले म्हज्या मोगाचें ह्या सकाळच्या वेळार साम चॅप्टर 121 वर्स 1 तावन 8 पर्यंत जण एकले सकाळच्या वेळार आमी उसार या आयचो मंगळारचो दीस आशिर्वादा खातीर बेसांवा खातीर ताची बासोवणी आज आमच्या जिवितांत पूर्ण जावं दी. कित्याक साम 121 वर्स 7 म्हणटा की सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो, सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो. कित्याक तो तुजो जीव राखतलो. आज जावं फ्रो काही आमी वेचेर आसां, पयणारी जावन आसां, ब्लड टेस्ट वचूंक आसा, रिपोर्ट येवचेर आसा. आज आमकां राखतलो धनी, आमकां राखतलो जेजू आमच्या सांगाता आसा. सांगाता म्हणून म्हणया, पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंय तावन येता म्हजो आदार, सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार, तो तुजे पांय निसरोवंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना, ना इस्रायलाचो राखणो निदानांत शमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो, तो तुका सवळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना, आनी रातचो संद्रीम तुका त्रास येवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो. आतां आनी सदां काळ तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो, आतां आनी सदां काळ. म्हज्या मोगाच्या न्हू साम 121, साम 130, 91 आनी 23 हे 4 किर्तन्स केदाळ आमच्या जिबेर बाहेट आसूं दी. आमच्या घरांत आमोरीच्या मागीर उसारया बरो एकन सांगा. आमोरी लादीन सगळे जावंक आनी म्हज्या मोगाच्या न्हू साम 121, साम 130, साम 91 आनी 23 हे किर्तनां बरो एकन वाचा. कित्याक हर एक देवाची उतार तातूंत आमकां बोळ दिता, घटाय दिता. परत 2 टेस्टिमनी आमी ह्या वेळार आयकया. प्रेज द लॉर्ड. हांव अबुधाबींतल्यान म्हज्या पप्पाची साक्ष दिवंक अपेक्षिता. म्हजो पप्पा विजाचेर अबुधाबी आयिल्ल्या थोड्या दिसांनी ताका कठीण खोंकली सुरू जाली. सुरवेर डॉक्टराचें वखाद केलें जाल्यारय सुमार जावंक ना. डॉक्टरान आस्पत्रेक एडमीट जायचें म्हणलें. आस्पत्रेंत ताका लंग्स इन्फेक्शन जालां आनी TB जावंक पुरो म्हणून डॉक्टरान दुबाव विचारलो. त्या देखून ताचो रिपोर्ट बरो येवंक मागोवंक फादर प्रकाशा कडेन आमी विनंती केलें. ते धाडा ताणें आमकां किर्तन 46 वाक्य 1 आनी किर्तन 40 वाक्य 13 दिलें. ते म्हजो पप्पा आनी आमी घरची सदांच मागतले हांव. आनी 3 वरार जावनच्या डिवायन मर्सी आराधनांत भाग घेवन मागतले हांव. म्हजो पप्पाचो रिपोर्ट बरो आयिल्लो आनी तो बरो जालो. देवाक जावं अर्गां. फादर प्रकाश आनी टीम तुमकां देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. I praise you, love you, and adore you, Jesus. I would like to give my testimony for all the favors that I have received. My first testimony, I had sent a prayer request to Divine Mercy Group to pray for my grandchildren's health and studies. They gave me the word of God. I prayed and repeated these words daily. Jesus has answered to my prayers. Second, my daughter-in-law's promotion was held up. So daily during the 3 o'clock Divine Mercy Adoration, I prayed. She got her promotion. Third, often at night time, I would get severe stomach pain. I was very upset. I prayed. My prayers were answered. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Adore you, Jesus. Alleluia, alleluia, alleluia. I would also like to thank the Divine Mercy Group for their prayers and pray that God may shower His blessings in abundance upon them. I ask the Lord forgiveness for giving my testimony late. पळया म्हज्या मोगाच्या न्हू आयच्या सकाळच्या वेळार मोठवी शिकवण आमी आयकुया. हांगा स्यापूर बायची टेस्टिमनी तुमी आयकल्यात. मात्र न्ही देवाच्या उतरान आनी सोम्याचे दवरल्या बाबार्था द्वारी आनी पातयेणी द्वारी तांणी बरेपण अनुभव करून घेतले.
हांगा पळय आज लूक चॅप्टर 10 वर्स 38 तावन एकडे वाचच्या जेजू मार्ता आनी मोरयेची भेट करता वाचच्या एकडे बरं आमी जेजू आणि ताचे शीस पॉइंट करून वेताना एक हळ्ळेक येवन पावले थंय मार्ता नावाची एक स्त्रीयेन जेजूक आपल्या घरांत घेतलो तिका मोरी नावाची एक भयण आसली आणि ही सोमियाच्या पायांसरशी बसली पळय म्हज्या मोगाचें न्हू जेजू तो हळ्ळेक वेता आसतना मार्ता नावाच्या स्त्रियेन जेजूक भितर घेतलो पळया मार्ता नावाची स्त्रियेन जेजूक आपणाच्या घरा घेतलो ती काय भयण आसली मोरी म्हणली आमी जायते फावटी आयकलां आज आनी आमकां उतराद्वारे कितें देव आमकां सांगू आशेताय पळय आमी आणि ही सोमियाच्या पायांसरशी बसून आनी मोरी जेन्ना जेजू भितर आयलो मोरी जेजूच्या पांयाशी बसून देवाचे उतार आयकूंक लागली पूण मार्ता जायती सरबराय मार्ता जायत्या सरबरान त्या सुवातेर बसली आणि जेजू सरशी येवन म्हणाली आनी जेजूस तिका पुरो जावंक आनी सरबराय करून पुरो जावंक आनी प्रत्येक तरान ती जेजू लागीं येवन पुरपुरूंक लागली या कंप्लेंट दिवंक लागली सोमिया म्हज्या भयणीन म्हाका एकलेकच वावरूंक सोडला सोम्या म्हज्या भयणीन म्हाका एकल्याकच वावरूंक सोडला हाचे विशयान तू काय खबरेर नाही हाच्या विशयान तू कांय खबरेर नाय मू कितेंच पडोन नातल्या बरी आसाय मू तिका चिक्के म्हजे कुमके घेवंक सांग तिका चिक्के इल्ले म्हजे कुमके घेवंक सांग पूण सोमियान तिका जाप दिलो सोम्यान तिका जाप दिले मार्ता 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 तू सबार संगती विशयान सबार संगती विशय मदीन खंय तुस्को आसा कितें रांदचें कितें करचें खंय वेचें कशें सांबाळचें कितें करचें जायते संगती विशय खंय तुस्को बुडोन आसा पूण गरजेचे एक मात्र मोरयेन गरजेचे एक मात्र मोरयेन बरो वांटो विंचून बरो वांटो विंचून घेतला बरो वांटो पण ह्या म्हज्या मोगाचें न्हू दोन संगती त्या स्वता आमकां शिकोवंक मेळटा एक तो मार्तानच जेजूक भितर घेतले मार्तान भितर घेवन आनी जेजू मार्ताच कंप्लेंट दिवंक येता मार्ता जिवितांत जावं फ्रो हर एक पुरचें जावं फ्रो खंयची अस्कत काय आसली जावं फ्रो आनी जेजू तें क्लियरली म्हणटा की मोरयेन बरो वांटो विंचून घेतलो जेन्ना हांव भितर आयलो मोरी बसूंक लागली आनी म्हज्या तोंडांतली येवची हर एक बरी उतरां सर्गीच्या राजाची उतरां तिणें आयकूंक सुरू केलें आनी सर्गीचे राज जोडीचे म्हणून त्या काळजांत आशा आसा अत्रेग आसा साम 34:5 ताचेर नदर लाया तुमचे मुक्कामळ पडजळटले साम 34:8 पळया भोव आपुरबायन त्या किर्तना म्हणटा की साम चॅप्टर 34 वर्स 8 पळया आमी साका आनी पळया म्हज्या मोगाचें न्हू कित्याक आज परतून हांव रिडींगार येता म्हणल्यार आज साका आमी संवसारांत पळय वरां बसता दुसऱ्या संवसाराच्या मोगा साकता हांव संवसाराच्या मोगाच्या उलोवण्याक आमी साकोन पळयता साका आनी पळया सर्वेस्पोर कितलो बरो सर्वेस्पोर कितलो बरो सर्वेस्पोर कितलो बरो एक पटी साका आनी पळया सर्वेस्पोर कितलो बरो ताका शरण येता ती सुपागी साका पळया मोरी बसली देवाच्या मोगाक साकूंक लागली सर्गीच्या राजाची उतरां जेजूच्या तोंडांतल्यान येवची उतरां त्या उतराक ती साकूंक लागली जेजूच्या मोगाच्या उतरां ती थंयच सांपडली जेजू उलयता तिचे काळीज लासताले जावं फ्रो त्या उतरांत तिचे काळीज लासताले ते कांयच पडोवन वचूंक ना कितेंच पडोवन वचूंक ना हांव आनी म्हजो जेजू हांव आनी म्हजो जेजू सरबरायगी जेवणगी खाणगी ते कितेंच पडोवन वचूना हांव म्हजो जेजू पळया मोरयेची आशा जाल्यार कंप्लेंट दिवंक गेल्या मार्ताक जेजू म्हणटा मार्ता मार्ता तिणें बरो वांटो विंचून घेतला मार्ता तुवें बरो वांटो विंचून घेवंक जाय कित्याक साम 119 वर्स 68 हर एक पटी आमी वाचता पळया तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय तूं बरो आनी बरें तें तूं करते देव बरो म्हज्या मोगाचें न्हू पळय मार्ताक निग्लेक्ट करूं ना इन्कार करूं ना तूं हांगा येनाका पयसोस म्हणूं ना मार्ता मार्ता मोरयेन बरो वांटो विंचून घेतला आज मोरये बरी तुजें जिवीत जायची तुमी दोगी जाण बोबोवण्यो आज हे पुरपुरचें जिवीत न्ही दुरासांचें जिवीत न्ही इन्कार करचें जिवीत न्ही राटावळीन बुडोवन रावचें जिवीत न्ही बरें जिवीत तुवें जिवंक जाय कित्याक हांव बरो हर एक दिसा देवाचे गूण बऱ्यापणाचे जावन आसा
देव शिक्षा ख्यास्त लायना. देव बरो हर एक बरें येते तो करता. साम चॅप्टर 100 वर्स 5 पळया म्हणजे साम चॅप्टर 100 वर्स 5. कित्याक सर्वेस्पर बरो, कित्याक सर्वेस्पर बरो, सर्वेस्पर बरो पळया म्हणजे मग न्हू. जेन्ना जेनेसीस चॅप्टर 4 वर्स 7 पळया त्या सुवातेर जेनेसीस चॅप्टर 4 वर्स 7 आमकां त्या सुवातेर कायनाक देव म्हणटा. कायनाक देव म्हणटा. कित्याक कायनाची बली देवाक मानवाल्ली ना. आबेलाची बली देवाक मानवाली. त्या सुवातेर पळया तू जर बरें करशी, जर तू बरें करशी, तुय कित्याक मानवंक न्हू, तुय कित्याक देवाक मानवूं नजो. थंय सुवातेर कायनाक म्हणटा की 3 येता न्ही इकडे वाचचे आमी थंय. तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक म्हळें, तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक म्हणलें तू कित्याक रागार जालाय. पळय कित्याक म्हळ्यार आबेलाची बली म्हाका मानवाली म्हणून तूं कित्याक कायन रागार जालें. कित्याक रागार जालें. कित्याक कायनाचे मुखामळ बावल्ले जावं फ्रो, मुखामळाचे राग दिसतो जावं फ्रो. देवान त्या सुवातेर कायनाक सोडूना आनी कायना लेगीत वेता आनी म्हणटा की पळय परतुवाचे 3री वळी. तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक म्हणलें, तू कित्याक रागार जालाय. तूं कित्याक रागार जालाय. कित्याक रागार जालाय. आनी तुजें तोंड कित्याक बावला. तुजें तोंड कित्याक बावला. अनेकलेचे तोंड बावले. हन्नाचे फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 1 वर्स 18. आता पळया परतून कायनाची विता की आमी पळय म्हणजे फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 1 वर्स 18 आमकां म्हणटा की हन्नाचे मुखामळ बावून आसले आनी देवाच्या मंदिरांत दुकां गळयल्ल्या वेळार देव तिचे मागणें मानवालो आनी देव म्हणटा हांव त्या गर्भांत सामुएल म्हणल्या भुरग्याक घालता. 11ची वळी म्हणटा की त्या दिसांत हांव हन्नाचे मुखार बावूंक कुत्तना. ह्या मंगळारच्या दिसा तुझे मुखामळ परसळेशे करतलो तो देव. तुझे मुखामळ बावुल्ले ते आज कुशालकायेन बुडटाले, उल्हास बरी जाताले. कित्याक देव बरो. जेनेसीस चॅप्टर 4 वर्स 3 वाचया आमी. तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक म्हळें, तू कित्याक रागार जालाय. तू कित्याक रागार जालाय. आनी तुजें तोंड कित्याक बावला. आनी कित्याक बावला. तू जर बरें करशी, तुय कित्याक मानवंक न्हू. तू जर आतां चान्स बरें करशी, कित्याक तूं देवाक मानवंक नसो. आज म्हज्या मोगाची न्हू म्हाका आनी तुमकां एकच संदेश आज प्रकाश. तूं बरो करशी कित्याक तुवें देवाक मानवंक नसो. मोरी देवाक मानवाली. मार्ता तुका अवकाश आसा. देवाक मानवाचें तुवें करूंक जाय. शांत राव. आज बरें तें तूं कर. बरेपण अनुभव कर. आज त्या सुम्या संगात आमी रावया. ताची अगणित काकूत, ताची दैवीक सकत, ताची दैवीक पदवी आज आमी अनुभव करया. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी देवाक अर्घा दिवया. हर एका दिसा तो देव आमकां मेळोवंक येता आनी आमचे लेगीत तो उलयता. बरें करया, बरें तें करया. हर एक दिसा बरें अनुभव करया. तुमची मुखामळां बावची नात. उल्हासान आसतली, खुशाल बरीत आसतली, संतोशान आसतली. 65 इयर्सची बहीण म्हणटा की 3 बूक देवाची उतरां हांवें बरोवन दवरला. मात्र न्ही ब्रदर 100 वयर देवाची उतार म्हज्या जिबेर भायर आसा. हांव उतार प्रायची जायते आयल्यार देवाच्या मोगात एक जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी जण एकल्यांनी त्या देवाच्या मोगात एक जावन रावूंक जाय. एक घडये आमचे दोळे धांपया. परतून त्या कांतारा म्हणटा आसतना मोगाळ इश्ट जेजू, त्या मोगाळ इश्ट जेजूला उलयात. तुमी सगळी तुमची अस्कत काय खंत बेजाराय उण्या पोण ते जेजूला सांगा आनी मागया. आयच्या दिसा मोगाळा जेजू आज कोण आयसीयूंत आसात, वेंटिलेटर आसात, मरणाची तणीर आसात, लास्ट स्टेजर आसात, कश्टान आसात, दुकान आसात, कोणाचे डायवोर्स आज करीचे म्हूण थारायलाय, तुवें विंगड जायचे म्हूण चिंतलाय. देवान घडल्लें तें कोणाय मोडूंक नजो. जावं फुर त्या घोवाची अस्कत काय पळोवन आसाय गी, तुज्या बायलेची अस्कत काय पळोवन आसाय गी. त्या अस्कत काय खातीर माग. अस्कत जाल्ल्या खातीर अस्कत कायची संवयो आसले दुरसोन बाय लुटची संवयो आमची जावंक नजो. कित्याक आज तो देव म्हाका आनी तुका जण एकला आपोण दिवन आसा. तो बरो आनी तें बरें तें तो करता. हर एक दिसा ताचे हजारपणांत आमी रावया. ताचे काकुतीत आमी एक जावन रावया.
आमचे सगळे गरजे सकाळची सोम्याच्या हातान आमी समर्पित करया. आज परतून आमी म्हणया वेळा सोम्या तूं म्हजो इश्ट जावन आसाय. म्हजी गरजो, म्हजी समस्यो, म्हजे कश्ट, म्हजें उणेपण, म्हजी इराराय, म्हजी बेजाराय, म्हजी अस्कतकाय सगळें हांव तुज्या हातांत सरेंडर करता जेजू. म्हजेर दया दाखय, म्हजी काकूत कर, तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर, आशिर्वादीत कर म्हणून आज हांव तुजेले परतून आनी परतून मागता. वय जेजू तूं दैवीक सक्तीन आमकां भर सोम्या बरें करचें काळीज, बरी चिंगी मोत आज म्हाका हर एक घडी फावो कर जेजू. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय सोम्या. तुज्या मोगा लागीं म्हाका रावो, तुज्या थंय एक जावन रावोंक म्हाका आदार दी सोम्या. वय सोम्या वंदित हांव तुका. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We glorify your name, Lord, hallelujah. We worship you, Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glorify your name, Lord, hallelujah. सोम्या तुझ्या भोवभाग्यवंत अमोलीक रक्तान आयचो दीस संशोधन नितळ कर. तुझी दैवीक सगत आमचे वळून येवं दी. आमचे उण्यापण नसकत काय पयस कर जेजू. तूं तुझे उतार धाड आमकां बरेपण लाभयताय. हर एक दिसा तुज्या भुरग्यांचे तूं दया दाखोवन आसाय. हर अडकळेतन आमकां सुटका लाभून आसाय. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगजचें आज मंगळारचो दीस. आज कुंदापूर आमची रिट्रीट जावन आसा. प्रत्येक त्या कुंदापूरच्या सगळ्या वारड्याच्या लोकांनी म्हज्या मग एकामेकाक सांगा येया. सांजे 3 तावन 3:30 तेर्स आसतलो. 3:30 दैविकाचो तेर्स आसतलो. 3:30 थावन प्रत्येक तरां सुरू जावची रिट्रीट 7 वरार मुग्ध जातली. विशेष रितीन अर्गा वांकणी आराधन मिसचें बलिदान सुखान आसतना जणकले या. पिडे वंतां घेवन येया. भुरग्यांक तरणाट्यांक विशेष रितीन म्हज्या मगजचें मंगळबुध ब्रेस्तारा तरणाट्या विशेष रितीन मागण्या आसा. ब्रेस्तारा विशेष तरणाट्या तुमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक ब्रेस्तारा म्हणून धाडा आनी प्रत्येक येया. मंगळार बुधवार ब्रेस्तार 3 दिसाची मोठवी रिट्रीट आमी अनुभव करया. मोठवे रितीन आमी भाग घेवया आनी सोमेची सकत आमी जणकले अनुभव करया. 6, 7, 8 पळया 6, 7, 8 6 तारखेर 2 प्रोग्रामां सकाळी 9 वरां तावन 5 वरां पर्यंत पक्षी केले म्हळ्यार 6 तावन 1 वरां अमशां त्या सुवातेर आसतलो. दनपरां परतून कुंदापूर. 7 तारखेर 9 तावन 5 वरां पक्षी केले आसतलो. 8 तारखेर होल नायट विजील जावन आसा. दायकन ह्या प्रोग्रामात जणकले येया आनी सोमेची वर्ती सकत आमी अनुभव करया. माग्या हे उपकुरिस्तां जेजू सांगता एक जावन ते जेजूक आमी आराधन करया. तशें सकाळचो व्हिडिओ मोठवो व्हिडिओ आमी लांब करना. मोठवो करता असो मोठवो व्हिडिओ एकामेकाक धाडा आनी सकाळचो प्रत्येक देवाची बासवणी अनुभव करया आनी ते जेजू अर्ग टेस्टिमनी बऱ्या रितीन आयकया. जायते कॅन्सरच्या दिसान टेस्टिमनी आसा आयकया आनी जेजूक अर्ग दिया. Amen. Paracha testimony आमी आयकुया. Praise the Lord. I am Melissa from Mangalore. I had put a petition back in the month of January to get admission into a good university in the UK. Brother Prakash's team had asked me to repeat certain verses from the Bible, including John chapter 16 verse 13. I and my family were repeating the same, and within a month I got admission in one of the top 100 universities in the world. And I also cleared my IELTS with excellent score. Along with IELTS, I had also given one of the ACCA papers in the month of June and cleared it in my first attempt with self-study. We had to show a pretty huge amount for my visa, and since our land documents were not in place, we didn't get the required loan. But somehow, we will still be able to manage to show the required amount for the visa. UK Embassy had notified us that it would take 8+ weeks to process our visa, as the preference was given to Ukrainian refugees. I had only 6 weeks left for my flight. I and my family prayed continuously and repeated the word of God throughout the day, and I got my visa within 25 days from the appointment date. My next testimony is about my sister who lives in Canada. Although she had got her PR approved, she had not got the PR card which she could use to travel. We prayed that she may get it soon and I may get to see her before I fly off.
She got a PR card just 1 month before my flight, and my family was finally reunited. Now I have safely reached UK and have started my masters. I would like to thank God for all the favors and blessings He has showered on me and my family during this challenging time. My family has been blessed with more peace and tons of blessings ever since we started attending the service. Thank you, Brother Prakash and team, for all the prayers, and may you continue to do the good work of spreading the word of God. Thank you, Jesus. Adore you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah. हांव खोडयाळतावन उलयतां. हांव म्हजी आनी म्हज्या पप्पाची साक्ष दिवंक शेतां. म्हाका आतां 8 म्हयने गुरवार हांव 7व्या म्हयन्यांत स्कॅनिंग करतना प्लेसेंटा सकयल आसा म्हणून कळीत जालें. डॉक्टरान सांगलें की तुका नॉर्मल डिलिव्हरी जावंक कश्ट आसा. जावच्या टायमार ब्लिडींग जाता आनी ब्लिडींग जाल्यार ब्लड जाय पडटा म्हणून म्हाका मस्त बेन दिसलें. देखून हांवें तक्षण म्हाका ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन घालें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची रिपीट करत आसल्या. 1 वीका पयलें स्कॅनिंग करतना प्लेसेंटा आतां वयर आसा, कांय भियेचें म्हणून ना सांगलें. म्हाका मस्त खुशी जाली. देवाक जावं अर्गां, स्तुती आनी होगडाक. आनी म्हज्या पप्पाचे साक्ष दिवंक हांव शेतां. 1 वर्सा पयलें ताका शुगर, कोलेस्ट्रॉल, थायरॉयड मस्त हाय आसा म्हणून जालें. तो मस्त मोठो आसलो, बारीक जावन आयिल्लो. तशें आमी डावट जावन तें चॅकअप करतना हें पुरा हाय आसा म्हणून जालें. तक्षण हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची रिपीट करत आसल्या. मागीर मंथली चॅकअप करतना उणें जावन येतालें. जाल्यारय आमी तें वर्ड ऑफ गॉड सोडुना, रिपीट करत आसल्या. आतां 1 म्हयन्या पयलें चॅक करतना कंप्लीट नॉर्मलाक येवन पावलां. देवाक जावं अर्गां. आतां तो हुशार आसा. ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. देवाक असाध्य म्हणलें खंयचेंय ना. ब्रदराक आनी ब्रदर टिमाच्या सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तांकां आणखी आनी आणखी बळ भलायकी दिवं दी. तांच्या कुटुंबदारांक आशिर्वाद दिवं दी. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव गोंयतान उलयतां. मुगे मायले आनी मुगे पुताची गवायकी दितां. म्हजे मांयक हार्ट प्रॉब्लेम आसलो आनी तिका रगत ओकूंक जावन हॉस्पिटलान एडमीट केली. एडमीट करतकीर तिका एटॅक आयलो आनी दोतोरान तिका CCU घातलें. दोतोर म्हणलो तिका 24 वरांची गॅरंटी म्हूण. आमी ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज केली आनी ताणें देवाचें उतर दिलें. तें उतर आमी वाचत रावलीं. थोड्याच दिसांनी ती बरी जाली आनी घरा आयली. उपरांत तिका दुसरो एटॅक आयलो आनी एडमीट करूंक पडली. दोतोर म्हणूंक लागलो तिका डायबिटीज आसा, किडनी प्रॉब्लेम आसा, ऑपरेशन करूंक जायना म्हूण. पूण तिका जायते त्रास जाताले. तिच्यान स्वास घेवंक जायनासलो. मागीर तिका एक डोस दिलो. ते डोस दितकीर ती चड सिरियस जाली. मागीर तिका किडनी डायलिसीस केली. किडनी डायलिसीस करतकीर ती सितीदा भायर गेली. तिका इन्फेक्शन जाल्लें. ती सितीदा भायर गेली, कोणाक वळखना जाली. रगत मुतूंक जावंक लागलें. रगत भायल्यान जावपा लागलें. 1 म्हयनो 10 दीस जाले तशेंच आसा, कांयच उणें ना. आमी देवाचें उतर घेत रावलीं. तितलें तें उतर वाचत रावलीं. त्या उतरार आमी पातयत रावलीं. मागीर दोतोराक म्हणलें. दोतोर सांगूंक लागलो तिच्या मुताच्या पोतयान एक रगताचो गुळो जाला म्हूण. सगलीं इन्फेक्शन जालां म्हूण. सगलीं डोस दिवन काबार जाल्यार ती जाणटी जाल्या. तिचें कांय सांगूंक जायना म्हूण. मागीर आमी ब्रदर प्रकाशाक परतून फोन केलो. देवाचें उतर घेतलें. त्या देवाच्या उतरार आमी घेवन वाचलें आनी तिका दुसऱ्या हॉस्पिटलान उडपी मणिपालान व्हेली आनी आतां ती बरी जावन घरा आयली. जेजूक आर्गां. तसोच म्हजो एक पूत लंडन आसतालो. ताका हड्ड्यांक दुखूंक लागलें. इतलें दुखूंक लागलें ताच्यांनी बसूंक ना म्हूण ओडो घालूंक जायना जालो. देवाचें उतर ब्रदर प्रकाशा कडेन घेतलें आनी हांव तें वाचत रावलें. थोड्याच दिसांनी तो बरो जालो. सगल्या देण्या खातीर जेजू तुका हांव आर्गांव दितां. आर्गांव तुका जेजू, महिमान तुका जेजू, वाकणटां तुका जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या सगल्या वांगड्यांक देव बरें करूं म्हणटा. हांव येवलेन शिरालसून उलयतां. म्हागेलो घोवा बेगीन हार्ट वीक मस्त कमी आसा म्हणून डॉक्टरान सांगलें. हांवें प्रकाश ब्रदराक फोन करून सांगलें मागा ब्रदर म्हूण सांगून. प्रकाश ब्रदरान वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी मागता म्हूण बसयलें. 8 दिसांनी डॉक्टरा कडेन गेलें तेन्ना डॉक्टरान उठून नॉर्मल आयिला म्हूण सांगलें. देवा अर्गां आनी स्तुती. प्रकाश ब्रदरा देव बरें करूं. थँक्यू.